आयज आमी क्लिनस ड्रायव्ह निवडिल्ली आसा आनी म्हाका पडटा फोटाक पडटा त्या फोटा कडेन क्लिनस ड्रायव्ह घेवया आनी पळयता आसतना हांगा कितलोसो कचरो ह्या रस्त्याचेर आमकां दिसून येता तो कचरो भायलो आसा भायल्या दर्यांतल्यान डिफरंट लोकेशन जे आसा ते सगळे कचरो डंप करता प्लास्टीक डंप करता वेस्ट डंप करता आमकां हांगा बॉटल्स गावल्ले आसा सो प्रत्येक कडेन गोंयकारांनी लोकांनी शिकपाक जाय की हो कचरो जो आसा तो आमी दर्यान डंप करचो ते दर्यान डंप केल्या कारणान हो येवन हांगा दडेचेर येवन उरता आनी हांगा इतलो कचरो भरला की ऑलरेडी आमची जी वेस्ट बॅग्स आसा ती वचून काबार जाता आतां आमी सेकेंड लोड हाडटा इतलो कचरो भरला आनी तो काडपाक वचून सामको त्रास जाता सो हांव मागता सगळ्या गोंयकारां कडेन की तुमी आमचें गोंय आमी नितळ दवरपाचें हें आमी इनिशिएटीव घेवपाक जाय प्रत्येक कडेन गांवांनी वाड्याचेर आपूण स्वता क्लिनस ड्रायव्ह क्लिनींग करपाक लागून कितें करपाक शकता तें करूंक जाय तशेंच पंचायतीक ज्यो लोकल पंचायत आसा तांकांय इन्क्वायर करपाक जाय तेंचे कडेन फंड्स आसता सो तेंच्यांनी येवन यूज करूंक जाय बट हांव एकूच मागता की पंचायत करतली म्हणून रावनाका तुमी स्वता जावन आपूण जावन कितें करूंक शकता तें तुमी करा आनी एक अवेरनस सगळ्यांक एक रिक्वेस्ट करता की तुमी कचरो जो आसा तो दर्यान डंप करचो तुमी रोड सायड डंप करचो तुमकां कलेक्शन करपाक लागून येना तुमी तुमचे नियरस्ट म्युन्सिपालिटी लागता पंचायत लागता तांकां सांगपाक जाय की तुमचो येना म्हणून तांकां कंप्लेन जावन लेटर तुमची दिवपाक जाय तेन्ना कलेक्शन करीना जाल्यार पूण मागता तुमचे कडेन की कचरो डंप रोड सायड डंप करचो जावं दर्यान डंप करचो हो दर्यान डंप केन्ना आसा बिचाचेर येता आनी आमचे बरें बीच आसा जे बीच लोकांक एन्जॉय करपाक आसा पळोवपाक जाता पूण परत समज जंप केलें जाल्यार परत तें दुसरें जाता एंटायर स्ट्रेच जो आगशीचो स्ट्रेच आसा पळयता सो आगशीचो एंटायर स्ट्रेच हो बरो दवरपाक जाय आनी मागता लोकां कडेन की हो बीच एन्जॉय करपाक बीच पळोवपाक आनी बिचाचो जो पीस हें आसा तो पळोवपाक मेळचें तसोच हांगा एन्शंट फोर्ट जो आसा बरो पडटा होय तुमी पळोवपाक येवचो जे करून लोकांक हांगा एक डिफरंट एरियांतलो गेलो टच हांगा चड लोक येयना तुमी येवन हांगा तो बीच आसा तुमी पळोवपाक शकतले बरो पडटा फोर्ट पळोवपाक शकतले एज अ सेल्फी पॉयंट जावन तुमचो एक फोटो सेशन घेवन तुमकां दिसतलो की पळोवपाक पडटा फोर्ट आसा आनी रिक्वेस्ट करता तुमी फोटोज काडचे तुमी अपलोड करचे लोक सरकारा कडेन डिमांड करता की हो फोर्ट रिवायव करपाक जाय हो फोर्ट फुडली जनरेशनाक पळोवपाक दिसपाक जाय फोर्ट आसा हांव ल्हानपणीसून म्हाज्या वांगडा आजी आमकां वेळेर म्हणटाले हांगा भरपूर फुडें हाडटाले तांबडे फुडें मोठे आनी म्हाज्या मागीर शाळेच्या टायमारसून हांव हांगा येतालो पयलीं आनी आमी एक कोयती घेवन हे वेळेर खुबे सोदताले खुबे म्हळ्यार भरपूर खुबे मेळटाले हांगा आमी अशी पोतीभर सुद्दां त्या टायमार आनी हांवें आजेक विचारताले की हे येदें व्हडलें हांगा पयलीं भरपूर व्हडलें वॉल आसलें कितें म्हाज्या हायटीनसून म्हणल्यार इतलें वयर वॉल आयिल्लें मोठे चिरे आजीक जेन्ना आमी विचारता तेन्ना कितें जालें हांगा म्हणटा पयलीं पुर्तुगेज पाकले हांगा बोट घेवन येताले ते तेंचे बिजनस अशें कितें चलतालें आनी ते हांगा बोटी लायताले म्हणटा तेंचे माल बीन हांगा खाली करपाक आतां तो त्या काळाचो हांगा जो वॉल आसलो तो आतां हांगा वॉल खंयच दिसना म्हणल्यार कितें मातशें पद्दत दिसता आनी बरो सुंदर दिसतालो तो मनीस वयता म्हणटालो तो बरो फुल्ल वेळ घातलो तो हांगा मागीर आतां गायब जालो सद्या हांगा जी गार्बेज भरपूर वाडल्या म्हणजे कितें जे जितले दर्यान वयता पावसाच्या टायमार सगळें व्हरून हांगा वयर येता आनी जे आमी हांगा आतां हेच पळयत जाल्यार हे सुंदर जे पळय ते पळोवपाक ग्रूप दिसता आयज आमी खंय तरी हे क्लीन करपाक सगळें एक्सटेंड जाल्लें आसा आनी लोकांकाय वाचता की हांगा ही सुंदरता कायम दवरची सांबाळून दवरपाक जाय हे कचरो असो उडोवन आमच्या खातीर आसा
कलेक्शन येता पूण ते गार्बेज कलेक्शन येता तिंगा आमी दिवपाक जाय न्हू कचरो एकठांय करून दर्याचेर हाडून उडोवपाचो दर्या मागीर तूं चिंता हे कचरो पोतयो मागीर सगळे उदकान वयता आनी मागीर नुस्तीं खाता नुस्त्याचें कितें हालत जाता पळय ती आनी तीच नुस्तीं आमी खाता तेका लागून आयज आमकां दुयेंस जाता अशीं नुस्तीं आमकां बरें म्हणटा पूण नुस्तीं आमी तेच खाल्ल्या उपरांत आमकां दुयेंस जाता आयज आमच्या कडेन अशें आसा आमच्या भुरग्यांक आमी सांगपाक जाय खंय पासून वाटेर वयता वाटेर उडोवंक जायना बॅगान घालून वस्त्यान दवरून तो घरा हाडून तो गार्बेज उडोवपाक जाय आनी गार्बेज कलेक्शनाक येता तेन्ना तो व्हरपाक दिवपाक जाय आनी हीच आमची म्हाजी हीच मागणी आहा सगळ्यां कडेन की आमी कचरो आमचो गांव सांबाळून दवरपाक कसो नितळ दवरपाक आमच्याच हातीन आसा आमी कचरो हे भाशेन उडोवपाचो आमी कोणी एकठांय करतात आनी हिंगा थिंगा व्हरून उडयता आनी आमकांच मेळ्ळें जाता आनी आमकांच पोते आमकांच येता आनी आमकां देसा कोणूच जाता